जाता कामां आज बसी मातशी लेट आहा. पावसाळ्यात सगळ्या कशें भायर मातसो थंडी आहा मातशें पावस येता बारीक पावस जालो म्हळ्यार बारीक मोठ केन्नाय जळ्या जळो दाखयत तुमकां. पावस हाडटा जाईल बसी रावता सकला जाल्यार कटा पास एश करून कॅमेरा हें केल्यार पास जाता दिश्टी पडा. हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम माय यूट्यूब चॅनल. सगल्यांक येवकार मुगेल्या यूट्यूब चॅनलाक. सदां भाशेन सगल्यांक तुमकां देवान बरी भलायकी आनी बरी सावूज आनी घराचेर तुमगेल्या सुसेग काच हांव सदांच देवाक मागोता. तशेंच आख्या संवसाराचेर सहजकाय पळ्या पुरो. तुमी आतां मुगे टायटल चोयलो आसतलो, वाचिल्लो आसतलो. तेज्या पयलीं तुमकां तुमी सगळीं कशी आहाय, बरी आहाय न्हू. कालचो व्हिडियो तुमकां आपयलो हांवें, इनवायट केल्लें हांवें जेवण रांदिल्लें तें जेवपाक. थोड्यान येता म्हणा, मोस्ट वेलकम कोण येता तेंकां. आनीक गोंयची म्हळ्यार हांव जाणा जायतो गोंयकार गोंयां आहाय ती जायते प्रॉब्लेम फेस कोताय. आनीक जायते तुमकां कास्तीक पडटा तुमगेलो तावळ तुमगेलें हें करपाक, जावं जमनी लागून, जावं रस्त्यां लागून, जावं डबल ट्रॅकिंग स्टॉप करपाक, जावं कोल येता तो स्टॉप करपाक, लँड ग्रॅबिंग, आनीक गव्हर्मेंट जॉब आहाय ते भितरल्यान पयशे दिताय तेवूय बी. गोंय आख्ख्या इंडिये भितर गोंयचे चड इश्यू चड आहाय. रस्त्यांचें कोण पळोवन गेलो ना, सगळे ते आपल्याले बोडसां भरपाकूच ओले. आनी हांवें म्हणा ते चिंताय म्हणजे सदांकाल हिंग रावं येयले संवसारांक तेश कोन्न चिंताय. संवसारांत तूं 2 दीस बरे भाशेन मोगान जियें जाय मुगे चिंतो प्रमाणें. एकमुखाचें हें कोन्न आनी कितें कोन्न कांय फायद ना. सगळें येयल्याय नागडे आनी वचपाचे नागडेच, कोण कांय घेवन वचपा ना. मिनत कोराय, हात पांय जोरयाय आनी एन्जॉय जाय. तुमकां जाय तें हाडयाय, तुमकां हें कोराय, मिनत कोन्न एश कोन्न न्हू. आनी तें एश कोत्ता तें खंयच्यान वयता तें देव जाणा. तें तुमकां सारकें हातच्याकूय मेळपानाय, कितेंय करूं मेळपानाय तेचो पयशे. मुगे ते भाशेन चिंतप. आनीक हांव कोणाकय वायट मागना. सगल्यांक देवान बरी भलायकी आनी कोण तेसो रस्त्यान वयता तेंकां देवान गिन्यान तेमचेर गिन्यानाचे उजवाड जावचो. आनीक ते वायट वयताय ते बरें रस्त्यान वचोन तेंकां देवान ताकत दिवची, हें मुगेलें म्हणणें. जाय जाण प्रॉमीस कोताय आपूण हिंचून काळजलें, हें कोतलो, तें कोतलो, तें कोतलो, तें कोतलो, तें कोतलो म्हूण येयले म्हणटरी ते सगळें इसरताय. संवसार जालो तेसो. आतां तुमी म्हटलीं मुगे टायटल वाचिल्लो तुमी ऑलरेडी. जायत रिजन आहाय काम करपाक म्हाका. पयलें रिजन
काम कोत्ता तितलो मनिसागे भलायकी बरी वता हें पयलें मी सांगलो आहा तुमकां. जाते भाशेन करपाचें जावं काम मेळ्ळें काम करपाचें ना जाल्यार कितें तरी आपल्यागे गार्डनींग नाल्यार कांय ना जाल्यार वॉकिंग तरी ते भाशेन चलपाचें हें करपाचें कितें जाल्यार एक्टिविटी आसूं जायी मनशागे रगत वयर हेळटो जाल्यार सर्कुलेशन ब्लड सर्कुलेशन सारको जाता जाल्यार आनी कोलेस्ट्रॉल ब्लड तूं म्हटली हांव सगळें खाता पोक खाता बीफ खाता चिकन खाता पोक तुगेलें चरबी लागून हांव सगळें खाता सगळें म्हळ्यार लिमीट सगळें खाता आनी पिताय बी वायन पिता बियर पिता विस्की पिता ब्रँडी पिता म्हळ्यार विस्की जाल्यार पिल ना म्हळ्यार ब्रँडी चड म्हणजे म्हाका लायक चड ब्रँडी आनी वायन सगळें पूण लिमिटी भायर वचप न्हू केन्नाय तशें आहा तें कसली वस्त लिमिटी भायर गेली ती तुका माल पडटा. म्हाका कोलेस्ट्रॉल ना पूण दोतोरान कोलेस्ट्रॉल टॅबलेट दिले हांवें मागीर तें व्हरून गोंय मुगे रिपोर्ट दाखयलो दोतोर म्हणलो तुका कोलेस्ट्रॉल ना दोतोराक कळ्ळें जालें म्हाका कित्याक दिले कोलेस्ट्रॉल टॅबलेट दोतोर म्हणटा तुगे एज जालो न्हू त्या प्रमाण तुका त्यो दिले म्हणटा घे म्हणलो घेता केन्नाय थोडेशें वायन गेलें जाल्यार मागीर जाय वखदांनी एक 1.5 वरान दोन मागीर ती गुडी घेता म्हळ्यार सरीक पिली जाल्यार ती घेवप ना म्हण आहा पूण हांव थोड्यांक गेली जाल्यार ती तें रोखडें हें वयता मागीर म्हण तूं एक 2 वरान ती कोलेस्ट्रॉल टॅबलेट घेवपाचें एक फावट घेयना आसा रावता कांय कोलेस्ट्रॉल जावं म्हणलो देवा कृपेन तुमचे मागण्यांनी भलायकी बरी आहा हे पसून म्हळ्यार पयलीं भाशेन आतां धांवों जायना आमचे कडेन भुरगेपणी कशें धांवताले तशें करून धांवपाक जायना पूण जावं सांगितलें तुमकां भलायकी हो पयलो पॉयंट जालो. आनीक दुसरो पॉयंट म्हळ्यार कित्या लागून हांव एजीचें काम कोत्ता जाय जाणां मनशांक जाय जाणां कोण मुगे युट्यूबर जावं कोण तांकां हो प्रश्न येतलो गाब्रियल एजीचे 66 एजीचे कित्याक काम कोत्ता कितें गरज काम एक पयलो पॉयंट सांगितलो तुमकां भलायकी लागून तूं म्हटलीं काम केल्यार भलायक जाता आनी घरा कशें करून वॉकिंग करून हें केल्यार तशें केल्यार जाता पूण काम केल्यार मनशां रिस्पेत आसोता जेन्ना तूं काम कोत्ता तितलो तुका रिस्पेत आहा एक पाट बसोलो कोण हुंगोन चोपाना कोण आस तुका पयशे आहल्यार येतलो बोगले ना जाल्यार तुका कोण कॅरू करपाना त्या खातीर रेस्पेत आसोता काम केल्यार आनी काम म्हणून खुशालकाय तुगेलो टायम केसो वयता कांय कोणा आसोन हेडोन स्वता तें सांगत तुमकां हांव काम कोत्ता मुगे टायम केसो वयता म्हाका कळना सगळीं आमगेलीं कामाचीं सगळीं आसोन हेडोन काम कोत्ताय बरे भाशेन मोगान कांय येना कितलें काम पड्या लागून तें कांय न्हू कोन्न हें जाता त्रास अशें दिसनाय हांव वेअर हावजां काम कोत्ता वेअर हावजां हार्ड वर्क तें तितू इजी ना पूण म्हाका तें सयेर पडला पयले दिसा पयले पाटी म्हजे पांय साय भरों लागले 5 माडे वयर सकल दिसा कितू पाट वयर सकल वयर वयता कितू पाट सकयल्यान देवा खबर आहा इतली वयर सकल जाता वेअर हावजां तितू इजी ना आयल्यान बाकेट घेवन देवों जाय आनी वजन घेवन देवों जाय तेश कोन्न आहा कोण जाय जाण वेअर हावजां म्हळ्यार नाकरी बाबू म्हणटाय काम तुगे वेअर हावजां चिंता कित्याक वेअर हावजां हार्ड वर्क तितू फिजिकली वर्क आहा आनीक मेंटली वर्क आहा सगळें आहा ऑल रावंडींग आहा तितून तशें आहा म्हणटरी म्हाका ती आतां संवय जाली आतां पयलीं पांय साय जांगड भोंवतालीं आतां ती म्हाका हेजे पडो आहा तेश तें हो सेकेंड पॉयंट सांगिल्लो तुमकां पयलो पॉयंट मुगेलो भलायक बरी वता आनीक दुसरो पॉयंट मुगेलो काम कोत्ता तितलो मनशां रेस्पेत आसोता. आतां तिसरो पॉयंट एकदम गरजेचो तूं म्हटलीं केसो गरज आनी केसो गरजे काय म्हूण चड गरज मुगे चिंतीत प्रमाणे केसो गरजू जेन्ना आतां भुरग्यां लागून तेंगे हें तेंक फुडार आहा भुरग्यां फुडार ना आसा म्हणटरी म्हाका नाका भुरग्यांक अशें करून हात केलोलो कितें दी म्हूण म्हाका तें
म्हाका नाका तेश कोन्न मागलोलें भुरग्यां कडेन. त्या खातीर हांव म्हज्या पांयांचेर उबो रावन मुगे पयशे हांव मोडटां, म्हाका जाय तेश कोन्न, म्हाका कितें जाय तें हातां, कितें जाय तें पितां, जाय तें कोणाच्यान विचारूंक जायना. तेश कोन्न हांव मुगेलें चिंतप. भुरग्यांक म्हाका हात करपा नाका. कित्यान आज काल जायत माय पाय भुरग्यांचेर डिपेंड जावन रावताय. भुरगीं दितलीं हातो म्हूण, कित्याक तेमी ते भाशेन भुरग्यांक केलां, हांव ना म्हणना. पूण भुरग्यांगेली जबाबदारी आसता मांयक पांयक चोवपाची, हांव ना म्हणना. पूण तेंकांय फुडार आहा त्या मायन पायनी मातशें चिंतूंक जाय. जेन्ना आमी भुरगे आसलेले काम कोन्न म्हणजे शिंकिल्ले म्हणटरीच आमकां आमचे प्रेशर आहलोलो. आमकां काम केदोन मेळटलें, खंयच मेळटलें, काम मेळटलें. काम मेळ्ळें म्हणटरीच मागीर काम मेळून काजार जावपाचें तेसो चिंतप आहलोलें. पूण आतां भुरग्यांगे काजर जावपा चिंतप तेंगे उणी आहा. जावं चेडूं जावं ना चेडो जावं. कित्याक की आतां तेंपार आपल्याक सारको तेसलो भुरगो जाय वो तेसलें चेडूं जाय तेश कोन्न हें आमच्या टायमार तेश कोन्न तितू आसोना. आमगे टायमार भुरगेपणी आमी हायट चोयतालीं, एज जातालीं, एज कितू आहा ती चोयतालीं आनी तेंगे घर केशें आहा म्हणजे घराण केशें आहा, तेंगे फॅमिली केशी, फॅमिली बॅकग्रावंड केसो आहा तितलें तिनी वस्तू. कितें पयशे आहाय तें चिंतून आहलें, हालीं काम कितें कोत्ता तें विचारतालीं. चेडो भुरगो आहल्यार चेडो काम खंय कोता तें विचारतालीं. तें घरदार बरें आहा तें विचारतालीं. आतां क्वॉलिफिकेशन विचारताय, तुगे बँक बॅलन्स कितू आहा तें विचारताय, सगलें विचारूंक पडटा. कित्याक एक पाटी जायत धोको जाता एकामेकाक. आनीक आतां तुगे चोडो तें एकामेका बारा भोंवन चोयताय. आमच्या टायमार आहलोलें 3 म्हयने कितकें चोवपाक, हांव लोगून 15 दीस आमचो जालो काजार. फादर म्हणलोलें तेश कोन्न बरो न्हू, मागीर म्हणलो आपूण जाण मारलो ती फॅमिली कसली बरी म्हणटरी तेश कोन्न मागीर जालो. आनी म्हाका लीव आसोना, हांव सावदी काम करता तेवढें तेश कोन्न तें. आतां तुमकां हे तिनूय पॉयंट हांवें सांगले. तुमकां हे मुनगेले तिनूय पॉयंट तुमकां मानून म्हणजे तुमकां लायक जाल्याय हांवें सांगिल्लें तें. पयलो पॉयंट भलायक बरी वता, दुसरो पॉयंट काम केल्यार रिस्पेत आसता, तिसरो पॉयंट भुरग्यांक हात करपाक गरज ना. हे मुगेले 3 पॉयंट. हे तिनूय पॉयंटां लागून हांव एजीचेर काम करतां. म्हाका जाव पसून कोत्तोलो आनी कितू वर्स कोत्तोलो तें हांव कांय नोको. तें मुखायलें हांव चिंतना. आजचो दीस आज देवान देंवला बरे भाशेन, देवा अर्घ दिता आनी तेजे भाशेन तुमकांय देव बरो कर म्हणटा. कित्याक तुमगेली मागणी आहाय म्हाका मुगे भलायके लागून वो मुगे हे यूट्यूब चॅनला लागून. उणें 200 लोक तुगे मुगे सारको रेगुलर चोयता यूट्यूब आनी बाकी आहाय ते चोयल्यार चोयताय ना जाल्यार चोयनाय. म्हाका कांय तेश कोन्न हें ना. कोण चोयताय लायक जाता तें चोवपाचें आनीक कोण सबस्क्रायब केलें ना तें सबस्क्रायब कराय मुगे चॅनल आनी सपोर्ट कराय. आतां आनी हेज्या वयर आनी कांय सांगना तुमकां. मागीर दुसरो व्हिडियो मेळया. आनीक सगल्यांक मोग आसूं. मोग म्हणटा तो एकदम गरजेचो. मोगान जाता तें रागान जायना म्हणटाय सदांच. मोगान कोत्ता तें मोगान कितें जाता, कसलें आगोड काम जाता, पूण रागान केशें जायना. राग केल्यार आनी तें हें जाता, पिडे जाता. त्या खातीर मोगान मोग आसूं. आनीक दुसरो व्हिडियो आमी मेळया. देव बरो करूं. A few moments later. आनी एक सांग विसरलो. आदल्यांगे म्हणी आहा म्हणजे मन प्रमाण दान मेळटा म्हूण. तुगे मन तरी सापा जाय तुगे सगळें बरें जाता देवा कृपेन. सदांच मन म्हणटा तें बरें साप दवरूंक जाय. तें मुगे चिंतप हांव. तुमी कितको चिंताय तें म्हाका खबर ना, पूण हांव मुगे सदांच ते भाशेन चिंतप. ओके.